सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेंचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायका कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेंचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायका कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले.
ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायका कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नांवाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडे नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायका कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नांवाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडे नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले.
1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकां कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या ल्हव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नांवाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकां कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आनी 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या ल्हव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नांवाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा
ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकांकडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आणि 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आणि 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकांकडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आणि 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या लव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आणि 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकांकडल्यान ते हारले. मात 1999,
2002 आणि 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या ल्हव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आणि 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकां कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आणि 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले. 2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या ल्हव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017 काँग्रेसच्या जाल्यार 2022 ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आणि 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. सर्गेस्त रवी नायक 1976 वर्सा फोंडें नगरपालिकेचेर नगरसेवक म्हूण वेंचून आयले. ते उपरांत 1984 वर्सा ते मोगोच्या तिकेटीचेर फोंडेचे आमदार जाले. 1989 वर्सा मोगोच्याच तिकेटीचेर ते मडकय मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारले. 1994 वर्सा ते मडकय मतदारसंघात काँग्रेसच्या तिकेटाचेर उबे राविल्ले खरे, मात भाजपाच्या श्रीपाद नायकां कडल्यान ते हारले. मात 1999, 2002 आणि 2007 वर्सा जाल्ल्या गोंय विधानसभेच्या वेंचणुकेत ते परत काँग्रेसच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान वेंचून आयले.
2012 जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेत मोगोच्या ल्हव मामलेदारा आड रवी नायक हारले. मात 2017त काँग्रेसच्या जाल्यार 2022त ते भाजपच्या तिकेटीचेर फोंडेच्यान परत वेंचून आयले. आपल्या सुमार 40 वर्सांच्या राजकीय कार्यकाळात 1994 आनी 2012 सोडल्यार रवी नायक वट्ट 7 खेपे गोंय विधानसभेत आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. रवी नायक हांणी सर्वसामान्यां खातीर आनी भोवजन समाजा खातीर खूब वावर केला. निराधारा खातीर दयानंद निराधार येवजण, रेनेरा खातीर विमो येवजण, धनगर, कुणबी, वेळीप आनी गावडा समाजाचो हेर मागासवर्गीयां भितर आस्पाव करपा खातीर खाशेले यत्न, कला आनी संस्कृती खात्याची निर्मणी ह्यो तांच्या कार्याच्यो कांय देखी. 1990च्या काळात गृहमंत्री म्हूण जापसालदारकी सांबाळटना तांणी खंडणी, गँगवॉर प्रकरणांत घुस्पल्ल्या गुंडांक धाक दाखयल्लो. खुबशा नावाडग्या गुंडांक रासुका म्हळ्यारूच राष्ट्रीय सुरक्षा कायद्या खाला कादयेत उडयल्ले. तातूंत राजकारण्यांकूय तांणी दयामाया दाखयली ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मंत्री आमदारां सयत आदले मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे, चर्चिल आलेमांव, आदले खासदार एड नरेंद्र सावयकर तशेंच गोंयच्या साबार वाठारांतल्या लोकांनी रवी नायकांचें निमणें दर्शन घेवन तांकां आयज आर्गां ओंपलीं. रवी नायक हांच्या अचकीत मरणा उपरांत सरकारान 3 दिसांचो राजकी दुखवटो जाहीर केला. सर्वसामान्य जनतेच्या ह्या लोकनायकाक काळजांतल्यान आर्गां. तशेंच सगळे आमचे मंत्रीगण, आमदार, सगळे गोंय भरसून आयिल्ले सगळे सरांचे चाहते आज पयली प्रथम फोंड्या नगरपालिके मार्फत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि आज सगळ्यांच्या मार्फत हांव सराक ही श्रद्धांजली ओंपता. आमचे सर, आमकां खबर आसा की गोंयचो विकास तशेंच फोंडे शहराचो विकास तेंच्याच हातीन जाल्लो आसा. आज आमकां जें कितें फोंड्या पळोवपाक मेळटा ह्या तेंच्याच आदारान आमकां जे आयज फोंड्या मोठे मोठे प्रकल्प जावं बाकीच्यो सगळ्यो ह्यो सुविधा आमकां ज्यो मेळटा त्यो तांणीच साकारलेले आसा. अशें थोर आमचे मोठे नेते म्हणटा तशे आज तेंचे काली अशें निधन जालें आनी सगळ्यांक एक धक्को आसलो सकाळ फुडें. जेन्ना राती आमकां सुद्दां कळ्ळें तेन्ना रातभर न्हिदना म्हणटशी आनी सबंद गोंयभर जेन्ना न्यूजपेपराचेर सगळ्याक मिडियाचेर आयलें की सगळे लोक हादरले. असो हो आमचो एक बहुजन समाजाचो लिडर, आख्ख्या गोंयान नावाजलेलो, आख्खे लोक ल्हान ते मोठे सगळे वळखताले आनी तेंच्या आज अशें एक तांकां एक अकाली असो मृत्यू येवप हें खरेंच शोकांतीत जावन आसा. तेन्ना हांव परत एकदां सगळे आमच्या फोंडेकारांच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली ओंपता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता.
Fighter! Saavdhan! Fighter! Khada namna तैयार! Fighter! Up! Number 1 line! Fire! Number 2 fire! Number 3 fire! Guard! Salame! Just! Guard! Bagal! Just! Guard! Bajo! Just! Guard! Bash! Down!